वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. सगळ्यांक येवकार गोंयकारांक मुगेले यूट्यूब चॅनलाक. आज हिंगा आतां 3:30 जालीं. बरी थंडाय पडटा. आतां आनी फोन घेवपा जायना, आत हें जाताय. आं तुमी सगळे कशे आहाय? बरे आहाय न्हू? बस येवपा जाली मुगेली. ते येता. Let's go. What you have? 151? Yes. Yes, always 151. Oh, we go G1. Yeah, I'm going. What We time are is going. Okay. 151, what time? How many minutes? Hello. आता बसा बसला आमगे गांव भाव एकला सायडीक. हां होतोय मायकल. गोंयकारांनो कशे आहात तुमी सगळे? हां उलय 2 उतरां. आमी सगळे बरे तुमी? मागीर बघ आसा तुमी? मागीर तुगे काम केस चलता थिंगा? बरें चलता. हां बरें चलता. ह्या कृपेन. हां आमी सगळे गोंयकार हिंगा बरे मोगान एकवटान चलताय आमगे कामांचेर. कांय आमकां येना हेरां भाशेन ना. एकलो वयर चड 2-3 जाण पांयान उडपा तसो गोंयकार ना हिंगा. आमी बरी आमी सगळे मोगान गोंयची भाव एकठांय बरे भाशेन चलताय. आनी तूं गांवान खंयचो? म्हापसा. हो आमगेलो म्हापशेंचो. आनीक म्हापसा म्हळ्यार मुगे आनी एकला लिलीज म्हूण फ्रेंड म्हापशेंचो. पूण म्हापसा व्हडलो आहा न्हू तें सगळें ते कोडूंक मेळना कोण तें. आनी तुमी म्हाका म्हूण वळखताय. आनीक तुमी सगळ्यांक देव बरो कर म्हणटा कित्याक तुमी मुगेलें चॅनल सबस्क्रायब करता. आनी कोण केलें ना तें कोराय. आं गोंयकार म्हणटा ते एकवटान आसूंक जाय. हांव मुगे कोणाले गोंयकारागे यूट्यूब चॅनल हांव रोखडो सबस्क्रायब करता. आनी हेरांगे लोक हांव सबस्क्रायब करता म्हजे दोळ मुखार येयले जाल्यार. आं हे भाशेन एकमुका आदार दिवन वयर सगळ्यांक वयर हें जाता चूक नासलो कोण ना. आं म्हणटरीची एकमुका आदार दिवन वयर चोरपाक आमी गरज आहा. आतां चोय गोंयकी जात ते. आं स्वाद इंकून भाकरांनी दोंगर वयर दिल्लीकारान दिले. आनीक आतां गोंयकार तिंकोण रावताय तांकां त्रास कोताय. आमी एकवटान रावले जाल्यार कोण आमकां लागना. हें मुगे चिंतप हांव. तुमगे कशें कोण जाणा ओल तें मागीर उलोवया. आतां सांजे आसता वगत ही सिनरी तुमकां थोडी दाखोवया. पयलीं दाखयल्ली आनी एक पाट दाखयता. घर बीर बरी आहाय हिंगा. रस्ते एकदम बरे आहाय. हां चोय गोंयचे भाशेन रस्ते न्हू फोंडारे फोंडपळ हिंगा लोक हिंगा गव्हर्मेंट रस्ते एकदम बरे कोता. पयशे पडसांक जायना हिंगा गव्हर्मेंट. हिंगा मिनिस्टर आहाय ते बी पयशे आमगे गोंय चयला आसता तुमी. मिनिस्टर लोक पयशे बोडसांक घाताय आपल्याक घर संसार करूंक सोदताय. आनी पब्लिका अशें करून होणकूल घालून दवरताय रस्त्यांचेर मोराय म्हणून. तें हांवें पयलीं सांगिल्लें तुमकां. चोय हिंगचे रस्ते काय बरो रस्ते आहाय ते चोय. आनी हिंग ते बरा डेयलीच पावस जोडटा. हें आतां कितें जाता पूण तेरा आसतना हिंगा रस्ते बरे आहाय. गार्डन बिडनचे हे आमगे गोंय मिनिस्टर आहाय ते दोड घेत करून चोवपाक गरज आहा भायल गांवांक. ते भाशेन सुदरोन पयशे बोडसांक जायना हाना उजा करूंक बरें कामां उजा करपाक देवान तांकां तकल्यांक घायल्या पूण म्हारग वता. चोय काय बरें गार्डन बिडन चोय ग्रास चोय. आनी ते सान डेयली तुमचे मेंटेन काय बरें करताय ते चोय. काय बरें आहा तें चोय. चोय गोंय पळय MLA आनी कोण कोण आहाय ती दड घेत कोण चोवपाक गरज आहा भायल गांवांक रस्ते आनी कितें न्हू. कॉन्ट्रॅक्ट दिन कॉन्ट्रॅक्टाक पयशे घेवन थंयल्यान कॉन्ट्रॅक्ट दिवप आनी खावपाचें आनी जॉब स्कॅम करपाचें
ते बरें कट तांकां तेश करून कोण देवान तांकां बरी गिन्यान आनी तोखणी दिल्या पुरो आनी बोलां दितल्या पुरो म्हूण तांकां हांव मागता बरें काम करपाक गोंयच्या लोकां खातीर आनी आमगे गोंयची दोंगर ओले ते तरी सांबाळ्ळा पुरो म्हूण तांकां देवान तोखण्याक घायल्या पुरो मागता जय हॅलो फ्रेंड्स वेलकम माय यूट्यूब चॅनल सगल्यांक येवकार म्हगेल्या यूट्यूब चॅनलांक मागीर सगळे केशाय जायत दीस जाले विडियो घायले ना शॉर्ट विडियो घायल्ले जायत लोकांनी चोयलां आनी लायकूय बी केलां शॉर्ट विडियो आनी ह्या दिसा हांव न्यूज चोयतां की सांगपा म्हळ्यार गोंयांत जायते चलता मर्डर आनी कितें पूण पुलिसीको तेमकां धरपाक जायना कांय क्लू मेळना तांकां पयलीं फाटलीं जेन्ना कोंकण रेल्वे चालू जावपा आसलोली तेवडी आमगे पाद्री भाव सगळे नाक म्हूण हें कोत्ताले आनी सगळे पूण तेमी हॉर्सान ती कोंकण रेल्वे गायली आतां लुटमार कोत्ताय आनी कितें कोत्ताय कोंकण रेल्वेन धांवताय आनी गोंयकाराले गाडी घेवन तेंगे गाडी घेवन धांवताय पूण पुलिशेय मेळनाय आनी मेळ्ळ्या लागून भितरल्यान पोस्तीन सोडपा खबरो तेसो चलता म्हणटरी चोयाय लोकांक आनीक ते चोर आहाय ते घरां येवन मान वयल्यान तेंगे फ्रिजींत आहा ते हान आनी हें कोन्न वयल्यान पयशे सगळें घेवन पोड माताय म्हळ्यार चोया आतां गोंय ही पावल तें लोकांक आतां सगळे लोकांक भिरांत आपल्यागे घरां लागून रावपाक भिरांत पडो आहा हे गव्हर्मेंटा कडेन जायना हालीं ते आपल्यागे बोड्स भरपाक तें तितलें जाता तें कोडे आनी हेर कांय जायना आमगे बायबलाचें आहा जेजू कोडे एकलीन जाता स्वर्ग ही आहा काय म्हूण स्वर्ग हिंगा आहा वा थिंगा आहा जेजू एक उतरान सांगता स्वर्ग हिंगा थिंगा मेळपाना स्वर्ग तुमचे मध्य आहा म्हणटरी हेजेर अर्थ काळ्याय कित तो मिनींग स्वर्ग आमचे मदें आहा सगल्यांनी बरें खुशालकायेन रावलें एकमुका मोगान थिंगा स्वर्ग आसोता आनीक इफेर्न हिंगा आहा स्वर्गूय बी आहा आनी इफेर्नूय बी आहा जाण एकल्या कोडे आहा स्वर्ग करपाक ना चिंतून चोयाय स्वर्ग हिंगाय ना थिंगाय ना तुमची मध्य आहे आमचे मध्य आहा स्वर्ग कोतो जाल्यार आमच्यान स्वर्ग करूं जाता इफेर्न करूं जाता जाल्यार इफेर्नूय करूं जाता जाण एकल्याको आहा स्वर्ग करपाचें आनी इफेर्न करपाचें जाण एकल्याको आहा ना चिंतून चोयाय आसा तो ना तें सगल्यांनी बरे भाशेन रावलें जाल्यार स्वर्ग जालो त्यान सांगपाक गरज ना आनी किजिलपणां आनी कितें केलें जाल्यार इफेर्न जालें तें जेजू आमकां ओर्थ दिता स्वर्ग तुमचे मदें आहा म्हूण सांगून आनी हें गोंय जाता तें संस्पा न्हू सीएम आसोन दीस काडा तें कित्याक पडत तेका कितें वचपा तांकां पयशे मेळ्ळ्या पुरो नीज गोंयकार जालो जाल्यार जावपा न्हू
नीज गोंयकाराक आमकां दूख भोगता. आमी गोंय सोडींक येयलो आहाय. गोंय कितें जाता तें चोयत्याक एकदम काळीज हुंटोता, दुखोता. पूण आमच्यान हाली मॅसेज दिवपा जाता. आनी हांव जाणा तुमी गोंय आहाय तांकां जायते त्रास आनी भियोन दीस काडटाय म्हूण. कित्याक सेफ नाय, कोण सेफ ना. हांव देवाको मागोता कोण आमगे MLA ओ CM तेमकां बरें गिन्यान देवान दिचें आनी पोरचेक बरो वावर करपा तांकां मोनस आनी बोड्स भरपा तांकां भरूंक तेमी धांवपाच चिंतप दिवल्या पुरो म्हूण. पोरजेगे पयशे खावपा नाकाय म्हूण. ते पोरजेगे पयशे पोरजेक पावों जाय. आनी देवाको मागोता सोगल्यांक बरी भलायकी आनी सावूत आनी सुसेग आख्या संवसाराचेर. आनी देवान तांकां MLA जावं CM जावन बरें मोन दिचें बरें काम करपाक, न्हू वायट. इतल्यान मुगे हो व्हिडियो सोंपयता. तुमकां सोगल्यांक चड देव बरें करूं. आनी कोण नवे सबस्क्रायबर आहाय तांकां तुमकां चड देव बरें करूं म्हणटा. आनीक तुमी मुगे पयलीं व्हिडियोज चोयाय, बरे पयलींचे मुगेले चायल्डहूड जावं आनी खंयचे कितें कोतो जाल्यार त्रास नासतना कांय जायना. हांव सगळें पयलीं लोगून सांगलो आहा तुमकां. शॉर्टकट कांय ना संवसारांत. शॉर्टकट म्हणटा तें MLA ते कोत्ताय ते भशेन सायन मारपाचें काम दिता जाल्यार पयशे घेवपाक तेश कोन्न तें शॉर्टकट. आमी हिंग झोरताय म्हणून आमको जायनाय. हिंगा ते कोण MLA आनी कोण करोडान पयशे आहाय ते खंयचे पयशे कोणागे पयशे खंयचे पयशे जाले तें गोडे तुके करोडांनी. जावं दोगोन कातरपा हेंका सायन मारले गेले तेजे तेंक लाखांनी पयशे मेळटाय. देखून ते दोंगर लोगून कातून काबार केले. इतल्यान हांव मुगे सोंपयतां. तुमकां सोगल्यांक देव बरें करूं आनी मोग आसूं.